तारा मॅडम कितें करता? रानांक कोणाक सोडटा? रानांक कोणाक सोदता कितें? सद्या हांव तांकुळो सोदता, कुड्डुको सोदता. खंयी म्हाका दिश्टी पडले की हांव ते काडटा. पळयलां तुवें आतां हांवें तांकुळो काडला. हो तांकुळो पळय, हो तांकुळो आतां खरें म्हणलें जाल्यार न्ही जळा मळा दिश्टी पडना. लोकांनी घाण कचरो हाडून रस्त्याक कुशीक उडयला. भितूर डोंगरार वचत जाल्यार डोंगरारूय घाण कचरो हाडून उडयल्ले आसता. जळा मळा ट्रक दवरता. ते बी पळय आसा तांकुळ्याची सबंद मेळ्ळा. आतां हांगासर हांवें पळय कुड्डुकाची भाजी मातशी इल्ली म्हाका मेळ्ळी. पळय ही कुड्डुकाची भाजी ही खरें म्हणलें जाल्यार बाजारान बी पयलीं येताली विकता. आतां ती बी भाजी येना पूण दुख्ख दिसता की असली भाजी मागीर खंय खंय सोदूं वयचें पडटा. तांकुळो कुड्डू ही आमचे आजूच न्हू, आमच्या ल्हानपणा पासून आमची आजी आजो म्हणजे आमचे बापूय आवय ह्या भाजी खावनूच येयल्ली आसा. आनी ह्या भाजयेची न्ही आमकां आवड आसा. इल्ली चण्याची दाळ केली घातली आनी कुड्डुकाची भाजी केली बरी लागता. कुड्डुकाची भाजी आनी तांकुळे भाजी मिक्स करून सुद्दां केली, तितून भिकणां घातली आनी मागीर ती भाजी केली. उमेदीन खाताली आमी आनी खाताय बी अजुनूय. ताका लागून केन्ना म्हाका जर टायम मेळ्ळो न्ही हांव ते जळा मळा खंय खंय कुड्डूक आसा ते म्हाका खबर आसता न्हू, फुडले की कळटा ते अमके कडेन कुड्डूक आसा म्हणून आसता. मागीर दुसऱ्या पावसाळ्यान थंय वचून सोदपाचें अशे रितीन. आनी हें म्हाज्या हातीन आसा न्ही हो कितें म्हणटाय हेका शेतान परिपाटक बरोबर. परिपाटक तुम्ही वळखले न्ही हेका परिपाटक म्हणून बरोबर. पण हे परिपाटक न्ही आतां कोणाकूय वळखूंक कळना. तुमी वळखले कित्याक हो परिपाट शेताचे दडेक आसतालो. आमी व्हरताली ताका सुकयताली मागीर तो बरो खतखतून उदक टॉयलेटीक बिलेटीक आजूत बिजूत घेवपाक हेजो उपयोग जातालो आनी पोट बरें नितळ जातालें. इवन कसायान सुद्दां न्ही हेजो हे घातलें न्ही जाल्यार कसाय करून पिले न्ही पोट नितळ जावपाक बरें दिसता. आनी असल्या रितीन न्ही हे आयुर्वेदीक हे म्हणजे ही जी झाडां पाळां आसा न्ही हे पळोवन खरें म्हणलें जाल्यार न्ही म्हाका खरेंच बरें दिसता की खंय तरी आमी वयता आनी त्या रानान आमकां भाजी मेळटा. ही भाजी खरें म्हणलें जाल्यार कुड्डुकाची भाजी, तांकुळ्याची भाजी, मागीर आळू म्हणनाका, तेरे म्हणनाका, धवे आळू, काळे आळू, मागीर मस्काच्या झांगाची पानां हे सगळें न्ही खरें म्हणलें जाल्यार श्रावण म्हयन्यान लोक सामके तुटून पडटात हेचेर आनी खातात. बाजारान जर ती कोण तरी हाडटाली न्ही तिका मुद्दम जाता कितें गे तांकुळो मेळूना, तांकुळो मेळना मगे. ना रे बाबा सगळे बी मेला अशें म्हणटा. बरें रस्त्याक कुशिकूच देगेक थोडी खंय दिश्टी पडली ती बुरशी कशी म्हणटा. लोक मुतूंक उबे रावता खंय तरी अशें म्हणून लोक ती काडूंक सोदिना आनी खावंक सोदिना. तसली बी लोकांक नाका आसता. पूण आतां हांवें हें पळयलां सायडीकशें म्हाका हांगासर हांव जाणा आसलें हांगासर कुड्डुकाची भाजी भरपूर येता म्हणून तुमी पळया. ही कुड्डुकाची भाजी हेतून आतां हांव तांकुळो इल्लो आसाच आनी तेतून चण्याची दाळ भिंगटां घालून हांव बरें सुक्या भाजी आपली इल्ली तेरान कांदो बिनो तळसून हांव ती भाजी करतलें. तुमकां सांगता चपाती बिपाती खावपाक इवन शिताक लावन जेवपाक सुद्दां न्ही लोकां कडेन पयलीं जेन्ना म्हणजे पयसो बिसो कमी प्रमाणान आसले तेन्ना लोक अशी भाजी आनी शीत घालूनूच जेयताले. कोरोना वेळार तुमी तुमकां खबर आहा जी भाजी मेळ्ळी ताका दाळ मेळना, नुस्तें मेळना म्हणून लोकांनी भाजयेनूच न्ही कालून लोक जेवल्ले आसा. आनी ही निरोगी भाजी आरोग्याक सामकी बरी भाजी. आनी ह्यो भाजी तुमकां सांगता खुबशे लोकांक आतां आमी आमच्या गोंया भायले लोक आसा आमी तांकां एकदां दाखयली न्ही ही भाजी अशी खाता म्हणून ती सामकी तुटून पडटात. बायलां तेंची सगळीं सोदूंक पडटा खंय आसा काय म्हणून ही भाजी आनी आमकां अजिबात दिश्टी पडना. खरें म्हणलें जाल्यार हे खावन आमी येयल्ले दीस आनी एकदां तरी दोनदां तरी हांव खरें म्हणजे 2-3 फावटी खातालें. आतां एकदां तरी म्हाका खावंक मेळ्ळो न्ही अशें म्हणून आज सगळें काम दवरून कशी मुद्दमूच हांगासर येयला. आतां पळयता थंय फाटल्यानूय बी जर इल्ली मेळटा जाल्यार आनी इल्ली काडटले आनी मागीर घरा वयतले. ह्या परिपाटाक सुद्दां म्हाका बरें दिसलें की ह्या रानार हें परिपाट सुद्दां आसा म्हणजे जी वखदां आमच्या शरिराक जाय तितून हें एक सामिलां. सरकारान सगळे रान काबार केला, सगळे जंगल काबार केला. आतां ही तांकुळो हेजे बी काबार जाला. हे जाय जाल्यार आमकां अशें खंय खंय सोदचें पडटा कित्याक आमी ही खावन येयल्ली भाजी न्ही आनी ही आमकां अशी खावंक जर मेळना आमकां हैराण जाता आमी की खंय रे बाबा ही भाजी आसा अशें म्हणून. तुमी पळया तांकुळ्याचो जाल्यार नामो निशान ना कसो पळयलें न्ही.
चुकून एक खंय तरी रावता आमी हो हें पळय आनी अशा रितीनी ह्या भाजीची जांकां आवड आसा ते खंय तरी रानान वचून सोदून हाडटाच. सरकारान खरें ह्या भाजयेक लागून ह्याच रस्त्या कुशीक सगळे काबार, रस्तो वाडोवन लोक आपल्या घराची माती पुती सगळे हाडून हांगासर उडयतलो, म्हणजे अशे जंगलान उडयता, रस्तो काबार जाता, ट्रक येवन थंय रावता, बुरश्यापणां करता. ताका लागून ही भाजी पळय आसा मेळपाक आतां मुश्कील जाल्या. आतां थोडे दिसता लोक अशें म्हणटले फुड्यांनी हेंची बी मेळत का ना मेळत, कित्याक आमच्या भुरग्यांकूच खबर ना ही भाजी कितें पळय ती. फुडें पिढी तांकां खायत ना खायत देव जाणा.